गोमंतक टीव्ही. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येयत आसतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. दोनूय ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगलें की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो तो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम लायव्ह बुलेटिनाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज दीसभर सामाजीक राजकीय मळार कितें घडलें तें आमी ताचो आमी नियाळ घेवया. सगळ्यान पयलीं आमी या आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत गांवस हांचे कडेन. सुशांत सर, तुमचे कडेन खंयची अपडेट आहा? भाजपाचो संघटन मंत्री आसा बी एल संतोष, तो सद्याक गोंया येयल्लो आसा. लोकसभेचो जो प्रचार भाजपान सुरू केला ताचो नियाळ घेवपा खातीर भाजपाच्या पणजेच्या मुख्यालयान बसका जाली आनी तांणी प्रचार कार्याचो नियाळ घेतलो. तशेंच जें संघटन कार्य आहा ताचोय नियाळ घेतलो आनी ते भायर तो नॉर्थ आनी सावथ गोवा दोनूय कडेन भोंवतलो. आमदार, मंत्री आनी जे ग्रावंड लेवलाचेर काम करतात त्या कार्यकर्त्यांची बसका घेवन प्रचार कशा पद्दतीन करपाक जाय हाचेर तो तांकां मार्गदर्शन करतलो. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट जी जावन आसा, जी श्रीपाद नायकान एक विश्वास उक्तायला की जे 5 टर्म जाल्यो ताच्या परस ह्या 6व्या टर्माक आपल्याक सगळ्यांत चड मतांचो आंकडो आपूण हुपतलो आनी आनी सत्तरी, बार्देज, डिचोली ह्या ज्या तालुक्यांनी आपल्याक चड मतां पडटली असो एक विश्वास ताणें उक्तायला. ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो 7च्या बुलेटिनात. तर नॉर्थ गोवाचो बीजेपीचो कॅन्डिडेट श्रीपाद नायकान विश्वास उक्तायला की ताका सत्तरी, बिचोली आनी बार्देस तालुक्यान चड मतां पडटली असो विश्वास ताणें उक्तायला. आतां फुडें वचूया समिधा कडेन आनी समिधा कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. बाजारांत मानकुराद आंब्यांची पुरवण वाडिल्ल्यान आंब्यांचे दर जे आसा ते बरेच देंवल्यात आनी आयज मानकुराद आंबो पणजे मार्केटांत 500 ते 800 रुपया डझन ह्या दरान विकतात आनी आंब्याचे दर आतां देंविल्ल्यान लोकांनी आंबे घेवपाक गर्दी केल्ली आसा ती तुमकां दिश्टी पडटा. तशेंच आतां फुडल्या कांय दिसांनी आंब्यांचे दर आनिकूय कमी जातले अशें एका विक्रेत्यान सांगलां. ही बातमी सविस्तर 7च्या बुलेटिनाक पळयात. तर ही समिधान सांगले आंब्याची बातमी नक्की तुम्ही 7च्या बुलेटिनाक सविस्तर पळोवची. फुडें वचूया ऐश्वर्या कडेन, ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. दिवचल शारांत बुधवारा राती एका कंटेनरान रिक्षेक धपको दिलो. कंटेनरान चालकान घडणूक थळावेल्यान पळ काडपाचो यत्न केल्लो, पूण थंयच्या थळाव्या लोकांनी ताका धरून पुलिशेच्या ताब्यान केला. आनी दुसरी बातमी म्हटल्यार कर्माभाट ताळगांवा ग्रावंडा कुशीक कोयराच्यो राशी साचल्या आनी ग्रावंडार सिवरेजीचें उदकूय सोडून दिल्लें आसा. हाचो थंयच्या लोकांक बरोच त्रास जाता. आपाचे फुडारी सिसील रॉड्रिगीश हांणी हाच्या आड आवाज उठयला. हाचे सविस्तर बातमी तुमी 7च्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. ऐश्वर्यान 2 म्हत्वाचे अपडेट दिल्लेले आसा. फुडें वचूया संजना कडल्यान आनी संजना कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. आमी जेन्ना बाजारान वयता शूज किंवा चप्पल घेवपाक तेन्ना आमी युरोपियन किंवा म्हणजे अमेरिकन सायझीन नंबर्स आसा ते हें करता किंवा आमी ऑनलायन सुद्दां ऑर्डर करता तेन्ना US सायझीन बीन नंबर्स हें करता, पण म्हणून ते आमकां तितले फिट बीन जायना. पूण आतां फुडल्या वर्सांच्यान भारतीय मानक हितूंतल्यान कोड तयार करून आमकां आतां इंडियन हितूंतल्यान मेळटलो नंबर, म्हणटकून फुडल्या वर्साच्यान भारतीयां खातीर स्वतंत्रपणान पांयतणां तयार जातली. हे खातीर बा म्हळ्यार भारत हो कोड दवरला. आतां फकत ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्साची मान्यताय मेळपाची गरज आसा. उपरांत आमकां भा म्हणल्यार BHA भारतीय कोडांतल्यान आमकां सायजीस ऑर्डर करून आमकां फिट जातात त्या प्रमाणे चपलां मेळटलीं घालपाक. संजनान सांगितली ही म्हत्वाची अपडेट आहा, तुमी ती पळयात टॉप 25 आनी फुडें वचूया आतां ऐश्वर्या कडेन, ऐश्वर्या कडल्यान जाणून घेवया आयची अपडेट. आयची जी बातमी आसा की फाटल्या दिसांनी डॉन बॉस्को कडेन पेवर्स घातिल्ले स्मार्ट सिटीचें काम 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 सुरू आशिल्लें तेन्ना आनी फाटल्या दिसांनी तो पावस पडिल्ल्यान ते पेवर्स आहा ते सगळे जमनी पोंदा गेले. सो थळाव्यांनी तेंचे तिडक उक्तायला आनी तांचें अशें म्हणणें आहा की थळाव्यांचें की हें जें काम आहा सामकें उण्या दर्जाचें केलेलें आसा, ताका लागून आतां परत ते स्मार्ट सिटीचे पेवर्स घालपाचें काम सुरवात केल्लेलें आसा. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती वेळूस हांगा 2 दुचाकीचो अपघात जाल्लो आसा, एकामेकाक टक्कर जाली तेंची, तेतून दोगांय जाण आहा ते जखमी जाल्ले आसा. सो तेंचेर आतां उपचार सुरू आसा. ही जी दोनूय बातमी आहा ती तुमी 7 PM live बुलेटिनाक पळया. गोंयांत सद्या अपघातांचो आंकडो वाडत आसा, हाचेर नियंत्रण हाडपाक जाय. आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार लाच प्रकरणांतली आयची जे PI Terekhol coastal police स्टेशनाचो PI विदेश पिळगांवकर हाच्या जामीन अर्जाचेर आयज सुनावणी आसली. तेंच्या दोनूय बाजू मदीं वादा बाजू मांडली दोगूय गटांनी आपआपली आनी हाचे वयली जी सुनावणी आसा ती फाल्यां शुक्रारा जातली. ह्यो आतां त्यो सगळ्यो तुमी बातम्यो ज्यो आमच्या सब एडिटर आनी एंकरांनी सांगले तुमी 7च्या बुलेटिनाक सविस्तर पळोवच्यो. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकरा सयत हांव उत्तेजा गांवस. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतिप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. जो ग्रूप आसा त्या ग्रुपांनी सांगलें की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. गोंयांत क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावा गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्याक येवकार. गौरांग, आज तुका काल सांगतालो पळय ते तेच आज जालें की बी जे पीच्या काल जो हे आशिल्लो तांचे उमेदवारी अर्ज भरता आसतना जो क्रावड आशिल्लो ताका मॅच करपी क्रावड आज काँग्रेसीन आपल्याला हाडिल्लो. काँग्रेस म्हळ्यार फक्त काँग्रेसीच न्ही, तातूंत भितर आम आदमी पार्टीची टीम आशिल्ली, सगळे लिडर आशिल्ले तांचे. इवन वाल्मिकी हांगा साकून नॉर्थाक साकून हांगा येयल्लो, हो आयिल्लो आमचो तिळवे आयिल्लो, मागीर आजो एनसीपीचो जुजे फिलीप आशिल्लो, एनसीपीचे आमचे आम आदमीचे हांगा वेन्झी आनी क्रूज दोगूय जाण आशिल्ले. गोवा फॉरवर्डाची सारकी सगळी टीम आशिल्ली, विजय सरदेसाय आशिल्लो, दुर्गादास आशिल्लो, प्रशांत आशिल्लो, काँग्रेसीचेय आशिल्ले. फकत एक दोग तीग जाण दिश्टी पडले ना, तेय आमी मागीर चर्चा करया कित्याक लागून आयले नाशिल्ले ते. हें जर पळयलें आनीक ते युरी आनीक सगळे जे हे आशिल्ले ते जर पळयले, नेट